सोमारा शिगांवच्या सातेरी देवळान दिवजोत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. 11व्या वर्धापन दिसा निमतान हो दिवजोत्सव हांगाची बायलां व्हडा भक्ती भावनेन मनयतात. दिवजां ही ह्या वाठारांतले एक प्रतीक जावन आसा. फकत हिंदू धर्माचेच न्हय तर दुसऱ्या धर्माचे लोक ह्या दिवजोत्सवाक हाजिरी लायतात अशें देवळाचे अध्यक्ष नरेश शिगांवकर हाणें सांगले. ह्या सत्री मायेची जेन्ना दिवजां घेवन महिला जेन्ना भितर येतात तेन्ना एक तरेचे ल्हार अशें उत्पन्न जाता. एक तरेची भावना सगळे कितें विचार चिंतना विचार घडीभर सामको क्षणीक पयस जाता. सगळें आंग पांग देह सगळो उल्लासीत जाता. त्या महिलांक पळोवन ती दिवजां सत्रेचे सायबिणीचे पांया कडेन येईल ती पळोवन आनी तांकां देवा कडेन गांवकार जशे तांकां येवकार दिता त्या दिवजाक येवकार जेन्ना आपली विधी करतात ते पळोवन सगळे कडेन सगळो वाठारच उल्लासीत जाता. अशे तरेंतल्यान ही दिवजां उत्तरोत्तर दिवजांची संख्या सुद्दां वाडत आसा. नवीन नवीन बालिका सुद्दां दिवजांच्या प्रकाराक येवपाक लागल्या आनी म्हाका अशें खात्रेन म्हणून दिसता की ह्या गांवचो फुडार जो पळय आसा शिगांव वाठाराचो जो फुडार आसा हांगसर जी सासाय आसा हो फुडार आनी सासाय एकठांय जातलो आनी आमकां उदरगतीची पावलां मारपाक आनी समाजाची सुद्दां सेवा भितर आसा. निव्वळ हे धार्मीक दृश्टिकोनांतल्यान दिवस पेटयता असो ताचें ना. दिवस पेटोवप म्हणजे अंधाराचो उदय हांवें म्हणलें तशें अंधारा कडेन प्रकाशा कडेन वाटचाल करता आसतना हो संदेश आसा संस्कायेचो तो समाजा भितर सुद्दां एक वेगळ्या तरेचो संदेश दिता. समाजाक एकठांय हाडपाचो दिता महिलेक मान दिवपाचो दिता. सो हें सुद्दां एक मोठें सामाजीक काम आसा ह्या दिवजाच्या उत्सवांतल्यान